गोंय ही कलाकाराची खाण अशें आमी म्हणटा. ही गोंय कलाकाराची खाण जावपाक काणकोणच्या कलाकारांचें खुबशें योगदान आसा. काणकोणचे कलाकार फक्त गोंया पुरती न्हय तर काणकोणच्या कलाकारांनी देशभर आपली नामना मेळयल्ली आसा. खास करून जो शासकीय शिगमो जाता तेन्ना काणकोणचे कलाकार काणकोणचे लोक आशिल्ले ते रोमटामेळ पळयताले. ते रोमटामेळ फोंडे आनी हेर तालुक्यांतल्यान काणकोणा येताले. पूण ह्या फावट काणकोणा एक बरी गजाल घडल्या. काणकोणा पयली फावट रोमटामेळ जाला आनी तोय महिलांचो रोमटामेळ. आनी मुख्य म्हणल्यार हो शिकोवपी काणकोणचे कलाकार आसात. शिकोवपी काणकोणकारांनी शिकयल्ले आसा. चला तर वचून पळोवया तेंची तयारी कशी चल्ली ती. मल्लिकेश बाब, काणकोणा रोमटामेळ एक महिलांचो रोमटामेळ खास करून तयार करपाची एक चॅलेंज तुमी स्विकारली. सो तुमी आतां 1.5 म्हयने जाल्यार प्रॅक्टीस घेता. सो मेळ आतां तुमचो सक्सेसफूल जाला दिसता तुमकां? पयलें म्हटल्यार अशें मल्लिकार्जून देवाक नमन करता. त्याच प्रमाणे काणकोणाक पयली फावट रोमटामेळ हो पथक सुरू केला. अजून पर्यंत काणकोणाक एकूय रोमटामेळ पथक नाशिल्लो. फर्स्ट जो रोमटामेळ पथक जाला तो म्हणजे महिला आनी म्युन्सिपाल्टी एरियेच्योच महिला ज्यो आसा तेणीच हो रोमटामेळ पथक केला. जेन्ना सुरवात केल्ली रोमटामेळ पथकाची तेन्ना सगळी झिरोच आशिल्ली. कोणाक काय वाजोवपाकूय कळनाशिल्लें, कांय ना. बट आयज आमकां अशें दिसता की आफ्टर 2 म्हयने बरी प्रॅक्टिसान आमकां अशें दिसता की ती खंय तरी सक्सेसफूल आमचो जो रोमटामेळ आमी जो बसोवपाक सुरवात केलो तो खरोच सक्सेसफूल जालो असो आमकां दिसता. तुजे बाब स्टार्टींग जेन्ना पळयलें तेन्ना खंय तरी अशें दिसून येवना मदीं मदीं की हे आनी बेश्टे बेश्टे हाती घेतले हें जमपाना अशें दिसून येवना? म्हटल्यार जेन्ना स्टार्टींग जेन्ना तेंच्यांनी फर्स्ट जेन्ना आमकां आयले म्हळ्यार 20 फेब्रुवारी आमी स्टार्ट केल्ले शिकोवपाक. 20 फेब्रुवारी आमी जेन्ना येयले तेन्ना तांकां सादें म्हटल्यार अशें ढोल कशें धरपाचें, बडी सुद्दां कशी धरपाची तांकां खबर नाशिल्लें. आनीक ताशेकार म्हटल्यार कशें ताशी बी वाजप म्हटल्यार मातसो डिफिकल्ट आनी एक टास्क कसो तांकां. आनी कितें त्यो बायलो कश्यो घरचें काम केलें आनीक हें तांकां न्यू अशें न्ही म्हटल्यार कितें करपाचें हें कशें स्टार्टींग. सो आमी तांकां सांगलें कितें डिमोटिवेट असो केलो ना. म्हळ्यार कसो जातलें कांय ना, तें इजी तें अशें करून घेतलें. आमकांय स्टार्टींग जेन्ना तांकां आमी दिलें वाजोवपाक जे बोल आमी जे फर्स्ट बसयलो सिंपल जे बेजीक बोल दिले तेन्ना दिसलें की मे बी इतल्यान जातलें काय जावचें ना. बट आमी तांकां जावची ना अशें केन्ना म्हणना, जातलेंच हेंच आमी हें करून तांकां सांगलें की जातलें कांय ना, टेंशन घेनाका, जातलें. सो तेंच्यांनी तें आयज खरें बरें तेंच्यांनी आयज इतली प्रॅक्टीस करून आमी 1 म्हयनो जाला आतां प्रॅक्टीस करता. खरें तेंच्यांनी इतली बरी प्रॅक्टीस केला आनी तेंचें हार्डवर्क आसा. खरें तेंच्यांनी बरी म्हटल्यार अशें की सांगपाचें म्हटल्यार खूब बरी मेहनत करून तेंच्यांनी कितलेंय बरें तेंच्यांनी वाजयता. म्हटल्यार एटलिस्ट कितलेंय बरें वाजोवपाक शकता. कित्याक ती बायलो जावन घरांतलें काम करपाचें सोडून सुद्दां हांगा प्रॅक्टिसेक आपलो फूल टायम दिताले आनी अशें फूल तेंच्यांनी आपलें म्हणटा हार्डवर्क तेंचें खरें दिसून येता तितूंतल्यान. अंतीम रोमटामेळ आसा महिलांच्या गोंयांत त्या स्टँडर्डाचेर तुमचो हो रोमटामेळ वयतलो काय कितें? हय, आमकां अशें दिसता की गोंयान मेन म्हटल्यार चडशे महिला रोमटामेळ ना. पथक जे महिला रोमटामेळ पथक आसा ते चडशे गोंयान नाच आसा, पूण मोजकी आसा, हातीर मेजपाची इतली आसा. तितून भितर आयज काणकोणूय एक तयार जाला आनी आमकां तरी अशें दिसता, म्हाका आनी हेका जे आमी तांकां शिकयला अशें दिसता की ही खंय तरी एक लेवलाचें म्हणजे टॉप 3 जो आसता फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रायज तितून भितर ती आपलो खंय तरी जागो हाडटलीच. एक तरी प्रायज ती आपली भितर हाडटलीच महिलां भितर. महिला भितर. कितल्यो बायलो सुमार ह्या भितर सहभागी जाल्ली आसा आतां? जवळ 150 सुमार आतां बायलो आनी स्टुडंट बी आसा ह्या भितर काय? हय, तितून भितर लेडीजूय आसात, थोडी मॅरिडूय आसात आनी थोडी कॉलेज स्टुडंट. म्हणजे आतां ही सगळीं वाद्यां वाजोवपाचें काम बायलोच करता आनी नाचपाचें काम बायलोच करता. हो एक प्रयोग केल्लो महिलांचो तो सक्सेसफूल जाला. फुडें काणकोणान कितें करचें? काणकोणाक कितें करेन दिसता तुमकां? मेन म्हटल्यार काणकोणी कलाकाराची खाणां अशी सदांच म्हणटात आनी अजून पर्यंत काणकोणाक एकूय रोमटामेळ पथक काणकोणाक ना. आतां आमकां सगळ्यांचो समज सहकार्य मेळटा जाल्यार फुडल्या वर्साक एक पुरुश एक बरो नेटान आनी जोरान असो हेजो पुरुश रोमटामेळ पथक आमी ऑल गोवा सगळे कडेन व्हरपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो. आतां हें पथक तुमी दुसरे कडेन आनी व्हरतले काय काणकोण पुरतेच? आतां काणकोण एक कडेन आसतलें. फर्स्ट ह्या वर्साक आमी फक्त सावथ गोवा जितली आसा सावथ गोवा म्हणजे कुंकळे आसतले, मडगांव आसतले, ह्या सायडीन सगळो प्रयोग करून पयलीं पळयतले आनी जेन्ना हेंकां कॉन्फिडन्स बिल्ड जातलो, स्वता कॉन्फिडन्स तेंकां सगळ्यांक जेन्ना बिल्ड जातलो तेन्ना तेंकां आमी नेक्स्ट इयर्सान ऑल गोवा सगळे कडेन व्हरपाक ट्राय करतले. तशेंच आमच्या बायलांकय बी खूब उमेद आसली, पण कितें जाता ताका सपोर्टाक कोणी तरी जाय, एक फुडें कोणी तरी सरपा जाय जाल्यार त्या कारणान म्हाका शुभांगीन सांगलें अशें अशें आसा. तेन्ना म्हाका म्हणपा आमी करया गा म्हणपा लागलें. म्हणटकीर हांवें ताका कितें सांगलें, हय चल तूं फुडें सर, हांव तुजे बरोबर आसा अशें म्हण सांगलें. तुका कसलो सपोर्ट जाय तो हांवूय आसा तुजे बरोबर अशें म्हण. मागीर त्या हेका लागून हांवें मागीर रमा मिस्टरा फुड्यान उलयलें आनीक तो म्हणपा लागलो तुमी बायलां तर तुमकां हें कर
रोमटामेळ करपा जाय जाल्यार आपणा सपोर्ट फुल्ल आसा म्हणपा लागलो. तुमकां कितें जाय तें आपूण म्हळ्यार आपणालो सपोर्ट तुमकां आसा आनी आपूण आपणा परस जाता तितली मदत आपूण करता अशें म्हणपा लागलो. मागीर तसल्या तेणें मागीर तें ढोल हें तें तेणें अरेंजमेंट केलें. तशेंच ते वचोन बबेशान आनी दिलीपानय बी वचोन हाडले पुण्यासान. तेंचे खरेंच उपकारी हांव. आनीक आमगे बायलांनी एक उल्याचेर सगळी बायलां तयार जाली आनी आमी ते पयशे ढोलाचे जावं ताशाचे पयशे ते समज रमान दिले जाल्यार उरलो सगळो खर्च आमी कोणाले डोनेशन घेयनासतना आमगे बायलांनी सगळ्यांनी आपण्या परस आपणाच्यान जाता तशें सगळ्यांनी केलें, कंट्रिब्यूट केलें तेमी सगळ्यांनी. आनीक म्हाका खरेंच उमेद दिसली कित्याक अशें करून कोण बायलो अशें करून फुडें सरना. म्हाका कित्याक सगळ्याच्यान जाता अशें ना, थोड्याच्यान जायना तरी आसतना तेमी सगळ्यांनी म्हाका बरो सपोर्ट केलो. त्यांच्या म्युनिसिपालिटीची बायलां एकठांय केल्ली आसा. फुडले फावटी तुमी दुसरी बायलांक मोटिवेट करतले काय दुसरी पंचायत एरियाची बी जावचें अशें दिसता. पण जर तर आमगेल्या पथका सुद्दां कोणी जॉयन जाता जाल्यार तो ग्रूप करून करपाक तयार आसा मोठो करपाक. आमकां बायलो म्हणटा घरांतलीं कामां खूब आसता तर आपण्या भुरग्यां सुद्दां घोवा फुड्या जावं आमी अशें म्हणटा पळय बायलोच मुखार बायलांनी मुखार सरपा. पूण घोवालो जेन्ना सपोर्ट घोवा सपोर्ट जेन्ना मेळटा न्हू तेन्नाच बायलेकय बी काम करपाक मेळटा. म्हळ्यार अशें फुडें सरून कितें प्रोग्राम जावं कितें करपाक मेळटा. आमगे अशें आसा की बायलांनी मुखार सरपाचें. बायलालो ग्रूप अशें ना. आतां बबेशान सुद्दां आमकां खूब हेल्प केलो आसा. उरलो सगळो हें कितें हाडपाचें पळोवपाचें काम सगळें बबेशालें. शेबाय तुमी ह्या रोमटामेळाक ढोल वाजयता. स्टार्टींग तुमकां कॉन्फिडन्स आशिल्लो वाजयतले म्हणून? ना, स्टार्टींग म्हणजे आमी अशें झिरोंतल्यान आमचें स्टार्ट जालां. आमची एक पयलीं आमी केन्ना ढोलाक बडी म्हणटी मारली नासली आनी हांगा येवन आमची ट्रेनरान आमकां इतली बरें ट्रेन केला की आमी आतां आमचेर आतां कॉन्फिडन्स आयलो की आमी कितें तरी आतां करपाक शकता. आनी असो आतां इतले दीस आमची प्रॅक्टीस जाली, 1.5 म्हयन्याची प्रॅक्टीस आमी झिरोंतल्यान स्टार्ट करून आमी दिसता मातशें लेवलाचेर पावला आनी आमी बरी वाजयता अशें आमकां दिसता. कित्याक कॉन्फिडन्सूय बी तितलो गेन जाल्लो आसा आमचो. 142 सुमार बायलां आसा. बरें. काणकोण सोडून दुसरे कडेन तुमी आतां परफॉर्म करपाची इच्छा आसा? हय आसा इच्छा आसा. कॉन्फिडन्स आसा की करतली आमी काणकोण. आमी कुंकळ्ळी जावं केपें अशें व्हरून करतली अशी इच्छा आसा आमकां. कॉपरेशन कशें मेळटा? बायलो सगळो संवसार सांबाळून येता म्हणजे कशें जाता? हय, बायलां खरें हॅट्स ऑफ. कित्याक भुरगीं गांवाचें किचन सगळें सांडून इतलें सगळें करून सगळें प्रॅक्टीस करपाक इतलो टायम दिता आनी कितलो टायम रावता ते खूब तांकां खरें हॅट्स ऑफ करपा जाय की आमचीय भुरगीं आसा ल्हान आमी अशें एडजस्ट करून करता. आनी खूब उमेद येता की केन्ना काय प्रॅक्टिसेचो टायम जाला पुरो जाता की आमी ग्रावंडार येवन केन्ना तरी ढोल वाजयतलीं. आरती तुमी कितें करता रोमटामेळा? हांव पालखी घेवन आसा. तर म्हजे बरोबर म्हजी एक पार्टनर आसा आनी आमी पालखी घेवन मदीं नाचतलीं. कितें अशें दिसलें तुमकां पार्टिसिपेट जावचें अशें तुमी तर? हांव हेजे पयलीं केन्नाच रोमटामेळ पळयतालें पूण भाग केन्नाच घेवं नासलो. आनी जेन्ना म्हाका शुभांगीबाईन सांगलें की आमच्या काणकोणांत पयलीं खेप बायलांचो रोमटामेळ जाता तेन्ना म्हाका खूब उमेद जाली आनी हांवें ताका सांगलें की हांव तुमचे बरोबर आसा म्हणून. आनी ताणें म्हाका सांगलें की तुका पालखी धरची पडटली. कसो अनुभव आशिल्लो ओवरऑल स्टार्टींग टू आतां? प्रॅक्टीस सोंपा आयली आनी 2 दिसान तुमी परफॉर्म करतली? पळय उमेद येताली की बायलां सगळीं एक कडेन जाल्यात आनी सगळीं जाणां मेळून प्रॅक्टीस करतात. जायना पूण तरी आसतना प्रयत्न करतात हें पळोवन खूब उमेद जाताली. आमची जरी स्टेप तितले कठीण ना, सोंपे आसात पूण बाकीचे बायलांची उमेद जी बायलांची पळोवन जी आसा ती खूब बरें दिसता की तेणी सामकी आतां शिगम्याक रोमटामेळाची तयारी इतली जोरान केल्ली आसा की आमचो रोमटामेळ सामको यशस्वी जातलो अशें म्हाका दिसता.